भुरग्यांक म्हणटा अरे हांगा कितें बारीक दिसता ती भुरगीं सगळीं हांव पयलीं सगळ्यांनी स्वागत करता आनी आतां आमची घडोवणी जवळ जवळ 1 सब्जेक्टाक उलयल्लें आसा उलोवपाचें अशें कांय करूं ना तरी सुद्दां म्हाका अशें दिसता हे शाळेन हांवें शिकयलें हे शाळेक 7-8 वर्सां हांवें शिकयलें तेन्ना हांगा भुरगीं 150 भुरगीं आसतालीं 150 भुरग्यांचो रोल बरयता तेन्ना प्रेजेंट घेतना सामको अशें दिसतालें की तो टायम पिड्यार घेता 15 मिनटां तरी वता तेका लांब 1000 बाई करता पूण तेन्ना सुद्दां म्हणटा की मागीर इंटरवलाक घेवया भुरगीं हांगा आसतलीं ती अशें म्हणून तितलें आमी करून त्या भुरग्यांचेर आमी इतले एफर्ट घेतालीं आनी ज्यो कार्यावळी आमी करतालीं त्यो सगळ्यो कार्यावळी आतां आमच्या शिक्षकेन केल्ल्यो आसा आनी तिचो अहवाल हांवें वाचलो ज्यो अहवाल वाचल्यो त्यो सगळी गजाली घडटाल्यो पूण ती भुरगीं मात ना हें जें दुख्ख दिसता हें दुख्ख कित्याक लागून जालां अशें हांगा भुरगीं नासो हें सगळें हांगा पेरंट्सांनी चिंतूंक जाय भुरग्यांनी चिंतप ना आनी पेरंट्सां बरोबर त्या स्कुलाच्या टिचरांनी चिंतूंक जाय ही शाळा कशी आसा की कुर्पेश्वराचो हांगा पांय हो त्या कुर्पेश्वराच्या पांया कडेन जे आमी आसात त्या शाळेंत त्या गांवची भुरगीं दुसरे गांव वचून शिकपाक लागलीं हें कित्याक लागून जालें हें प्रत्येक पालकान बारीक तेजेर विचार करून ह्या शाळेची जर भरभराट करची पडची आसतशी तर सगळ्या पेरंट्सांनी हांगा दर म्हयन्याक एकदां तरी विजीट दिवपाक जाय किंवा त्या टिचरीक तेंकां चर्चा सत्र म्हणून तरी आपोवपाक जाय मिटिंगाक म्हणून ना चर्चा सत्र आमी उलोवया तरी आमी उलोवया आनी एक टायम असो केलो की जर पालक येना हांगा तर आमी तेंच्या घरा कडेन वताय तुजी भुरग्यां कित्याक येवना अशी प्रत्येक बारीक आमी तेंची चवकशी काडटालीं सगळीं भुरगीं म्हणजे हांगा आसात आनी म्हणून म्हाका इतलो अभिमान की तेणी जें हांगा वेलकम सॉंग म्हणलें तेणी स्वागत गीत जें म्हणलें म्हाका खरोखर दिसलें म्हाका याद जाली की हांव इतलें स्वागत शिकयतालें आनी आज म्हजोच भुरगो सद्गुरू म्हजो तो पेटी वाजयता तो पेटी वाजयता तें म्हाका इतलें मन भरून आयलें की खरोखर म्हाका त्या भुरग्याचो अभिमान दिसलो आनी आजुनूय ह्या शाळेची भरभराट जर जावपाक जाय तर हांव ह्या शाळेच्या टिचरीक विनंती करता की तिणी भर घेतात ती तरी सुद्दां इतले कार्यक्रम म्हणून हाडटा म्हणटा ती भर घेतात तरी सुद्दां तेणी कितें करूंक जाय प्रत्येक पेरंट्स जे आसा फक्त स्कुलाचे भुरग्याच्या पेरंट्स न्ही प्रत्येक घरांनी वचून ह्या घरांत बाबा कित्याक भुरग्यांक स्कुला येना आमी कितें खंय कमी पडटा हें तेणी विचार करचो आनी तशें विजीट न्ही सगळे कामां खातीर बायलांनी फुडें वचूंक जाय आनी म्हणूनच हे दीस आमी सेलिब्रेट करतात आनी आयचो हो दीस म्हाका पळोवपाक मेळ्ळो म्हाकाय बी बायलांचे दिसा पयले हांगा सांगपाची गजाल म्हळ्यार गजाली खूब आसात आनी न विसरता भुरग्यांक सांगता आज तुमचो दीस वर्सभर तुमी केल्ल्या कार्याची पावती दिवपाचो दीस तुमची तोखणाय करपाचो दीस आनी म्हणून तुमकां ह्या दिसाची भुरगीं पालकांक खूब खूब धन्यवाद दिता की तांणी तांच्या गळ्यांत जे सूर आसात ते तांणी भुरग्यांकूय दिवचे भुरग्यांकूय शिकोवचे हांगा भुरगीं जरी कमी आसली जाल्यार सुद्दां आमी फुडें वचूं शकतात पयलो दुसरो तिसरो नंबर घेतिल्ल्या सगळ्या भुरग्यांक भुरगीं मन प्राधान्यान पयली दिता आनी पयलो दुसरो तिसरो नंबर ती सगळींच भुरगीं येवपाक शकना थोडीं भुरगीं फाटीं उरतात पूण तांचे खातीर तांच्या आंगाक जे हिडन टॅलंट्स आसात सुप्त गुण आसात ते आमकां सोदून घेवपाची गरज आसा आनी हें काम टिचरांचें आनी पालकांचें आनी हें सोदून काडपा खातीर भुरग्यां कडेन संवाद सादप खूब गरजेचें कामां सगळ्यांकूच आसतात म्हाकाय बी आसा पूण तरी सुद्दां भुरग्यांक दिसाची थोडी वरां भुरग्यां खातीर आमी स्पेंड करप भुरग्यां खातीर आमी दिवप हें चड गरजेचें भुरग्यांक कितें आवडटा भुरग्यांक कितें आवडना हें जाणून घेवप गरजेचें भुरग्यांनो आनी पालक दोगांकूय सांगता आमचो जल्म निसर्ग संपन्न अशा प्रत्येक गांवांत तुमचो जाला आनी म्हजो निमाणो गांवांत जाला दोनूय गांव खूब बरे आनी त्या गांवांनी जें कितें पिकता जें कितें मेळटा तें आमी जर खायत जाल्यार आमी सदांच निरोगी उरतलीं म्हाका म्हणल्यार तुमकां कळटा आसता एका आमी केन्ना क्रोसीन सुद्दां घेता आसतना वजांनी विचार करता वखदांचे भायर कॉम्पिटिशन वचना आनी कापेली दिता म्हळ्यार जें कितें गांवांत पिकता तें भाजी भाजयो चडश्यो एवॉयड करता आनी हांगाय बी तुमी भाग्यवान म्हळ्यार हांगा जें कितें तुमी पिकयतात तें तुमकां खावपाक मेळटा त्यो भाजयो एक बाजारांत वचून विकनाकात आनी तेजे जेवण घरा कडेन खातात प्लीज तुमी हांगा जें कितें पिकयतात तें खायात तुमकां खूब बरें आरोग्य मेळटलें वर्साक एकदां पिकपी दोंगराचेर फळां चारां चुन्नां कणेरां आवाळे हे सगळें आमच्या आरोग्या खातीर खूब खूब बरें पायपाक खबर आसा हांव सदांच ताका आवाळे सोदता म्हजे कडेन
कळ्ळें आवाळे म्हाका हाडून दी म्हणून आनी तें उकडून दवरून तें खावप परसयवर हाजे सारकें आनी अमृत आमचे खातीर दुसरें ना आनी म्हणूनच हांव आमकां भाग्यवान म्हणटा शहरांतल्या लोकांक हें मेळना शहरांतले लोक हांगा थंय सोदतात आनी आमकां आमच्या घरा कशीं मेळटा तें आमी खावपाक जाय दुसरी गजाल भुरग्यांक वाचनाची संवय लावपाक जाय बारीक बारीक गोश्टीची पुस्तकां तांकां दिवपाक जाय व्हडल्यो व्हडल्यो गजाली तांकां दिवन तांची वाट लावपा परस तांकां बिगडपा परस आमी तांकां घडोवया घडोवपा खातीर बारीक बारीक 5-5 रुपयाचे 10 रुपयाची सुद्दां बारीक पुस्तकां जर मेळ्ळी जाल्यार तांकां अवश्य वाचपाक दिया कित्याक वाचनांतल्यान मनीस घडटा वाचनांतल्यान तांचे विचार सुदारतात तांचे स्वतांचे बरे संस्कार जातात आमकां ते गोश्टी सांगपाक पडपाक जायना काणी आमकां सांगपाक जाय इतलें वाचन तांचें आसपाक जाय हें जर तुमी तांकां दीत न्ही जाल्यार ती भुरगीं तुमची खरेंच म्हागल जातली आनी भुरगीं बरी जावप हाजे सारकें आनी सूख आयुश्यांत भितर दुसरें ना कळ्ळें भुरगीं बरी जावपाक जाय आनी भुरगीं बरी जावपाक जाय म्हणून आमचे सॅक्रिफायसीस आसपाक जाय आमी तांकां वेळ दिवपाक जाय आमी तांकां व्हडल्यो व्हडल्यो गजाली दिनाका पूण तांकां बारीक बारीक गजाली ज्यो तांकां आनंद दितात त्यो तांकां दिवपाक जाय आनी एक गजाल तुमकां सांगता तांकां खेळपाक धाडात दिसाक 1 वर तरी तांणी भायर ओपन स्पेसा भितर खेळचें तांकां टायम दियात 5 ते 6 तांणी खेळपाकूच जाय आनी तेणी कितें केलें हांवें मोबायलाचेर गेमी भायर वचून ग्रावंडाचेर तांणी खेळपाक जाय ग्रावंडाचेर तांणी खेळून येवन न्हावन धुवन परत आपल्या अभ्यासाक लागपाक जाय तांकां एक शिस्त लावन दिया टायम मॅनेजमेंट करप तांचो भुरगीं आयकनात न्ही भुरगीं आयकतात सगळीं भुरगीं आयकतात आमी तांचे कडेन कशीं वागतात ताचेर सगळें आसा सो दोश सगळो पेरंट्साक वता भुरगीं जर बिगडत न्ही जाल्यार दोश पेरंट्साक वता म्हणून आमी आमची सादूरताय जर सांबाळटली जाल्यार पयलीं म्हळ्यार तांकां वेळ दिवपाचो तांचे टायम मॅनेजमेंट करपाचो शाळेंतल्यान आयले वाडले तांकां होमवर्क करपाक लावपाचो मागीर तांचो होमवर्क जालो तांकां खेळपाक धाडपाचें म्हज्या भुरग्याक SSCचो पेपर सुद्दां आसा तेन्ना 5 हांवें खेळपाक धाडला 5 ते 6 खेळून यो परत कित्याक मायंड फ्रेश जावपाक जाय दीसभर तें केलें हें कर तें केलें हें कर अशें म्हणपाक जायना कळ्ळें तें हें सांबाळून घेयात सगळें आनी भुरगीं जर अशीं वाडयत तुमी जाल्यार भुरगीं तुमचे हातपाय धरचे ना हांगा चड भुरगीं ना 9 जाण भुरग्यां कडेनच हांव पावतां हें म्हजें दुख्ख म्हाका खूब मनशां कडेन उलोवपाची संवय 70-80 आनी 90 भुरग्यांची क्लास सुद्दां हांव कंट्रोल करतालें मायक नासतना सो आज म्हणूनच म्हणटा की भुरगीं म्हाका आवडटात आनी भुरगीं बरीं जावप हें म्हाका खूब आवडटा कोणाचीच भुरगीं वायट जावपाक जायना वायट व्यसनां लागपाक जायना वायट व्यसनां लागपाक जायना वायट गजाली कडेन ती वळपाक जायना म्हणून कित्याक आमी ह्याच जायना इलेक्शन ड्युटी 10 तारखेर चली गेली तेन्ना जाणटे 70-80 वर्सांचे आवय बापूय 21-22 वर्सांच्या भुरग्याक हाताक धरून वोटींग करपाक घेवन आयले हें कोणाचें पळोवपाक जाय हें नमस्कार आमी सांगे मतदारसंघाच्या सतरकार वाड्यार आसा ज्या सतरकार वाड्यार आयज जी प्रायमरी स्कूल शाळा आसा तिथे एन्युअल डे जो आसा तो साजरो केल्लो आसा आमी पळयतात जे गांवांत गांवांत ज्यो पयलीं शाळा चलताल्यो आनी ते शाळेंत जर पळयत जाल्यार 50-60 अशी भुरगीं आसतालीं आनी टिचरी त्याच पद्दतीचे आसताल्यो ज्यो टिचरीक घरान घरान वचून जे भुरगे येना किंवा कित्याक येना हेजी वासपूस जी आसा ती पेरंट्सां कडेन करताली आनी तेंची सगळी समजूत घालून तेंचो जो कितें प्रॉब्लेम आसा तो सॉल्व करून स्वताच्या पयशांन सुद्दां भुरग्यांक शिकयले अशी टिचरी आसा आयज नेमकी अशीच टिचर जी आसा वनिता ही आमकां आयज मेळ्ळी आसा आमची टिचर आसा अभिमान आसा पायक आसा तेजी टिचर आसा आनीक ह्या स्कुलां भितर आयज ती येयल्ली शाळेंत ती गेस्ट आसली आनी ते अनेक ज्यो पयलींच्यो गजाली त्यो सांगले आसा पेरंट्सांचेर किंवा पेरंट्सान भुरग्यांचेर संस्कार कशे घालपाक जाय टिचरीन भुरग्यां भितर कशें मिसळपाक जाय आनी किंवा गांवांत वचून पेरंट्सांक मेळोन कशे पद्दतीन आपले हें आसा शिक्षणाच्या दृश्टिकोनान किंवा बाकीच्यो गजाली सांगपाक जाय आनी ह्या हितूंतल्यान वोड लावन भुरग्यांक खंय तरी अशा शाळेक काडपाक जाय आयज आमी जर पळयत जाल्यार अनेक शाळा ज्यो आसा सरकारी ह्यो बंद पडत गेल्ले आसा कारण भुरगीं जीं आसा स्टुडंट जे आसा ती कमी जायत गेल्ले आसा एकाय बीन सरकार तितलो जबाबदार आसा आमी जर पळयत जर सांग्यारेक जर स्कूल आसा आनीक ते प्रायवेट आसा ते आनीक जर गव्हर्मेंट स्कूल जर एक वालकिणी आसा जे प्रायवेट जी गाडी दिल्ली आसा बालरथ किंवा कदंबा ही सरळ वालकिणी वयता किंवा अशा भागान वयता ज्या भागांनी स्कूल आसा आनीक थंयच्यान भुरगीं कलेक्ट करता पेरंट्सांक अशें दिसता की बस येता आपली भुरगीं पावोवपा नाका गरज ना
ना बसीर सोडपाची परत ती दनपार घर पावतली ह्या उद्देशान ही भुरगीं पेरंट्स जे आसा भुरग्यांक हाडटा आनी अशें करून ह्यो सरकारी शाळा आसतल्यो किंवा सरकारी स्कूल जी आसा ती आयज खंय तरी भुरग्यांक स्टुडंटांक कमी जायत गेल्ली आसा हें जावपाक जायना हेचे खातीर तरतूद करपाक जाय ज्यो भारत दिला हे 3 किलोमिटर वयर सरकारान धाडची न्हू कदंबा आसा त्यो सुद्दां अशाच परिस्थितीक कंडिशन घालून दवरपा पडटल्यो तरच ह्यो शाळा ज्यो आसा किंवा इस्कॉल जी आसा सरकारी ही चलतली म्हणटकीर आयज जर पळय जाल्यार भुरगे जे पयलींचे जे शिकले आयज स्वताच्या पांयाचेर उबे आसा आनी टिचरांक दिसता आपलो स्टुडंट खंय तरी वयर पावलो आसा अभिमान वाडटा आनी अशी फंक्शनान खंय तरी ती नांव घेतनी आमकांय बीन तितलेंच बरें दिसता